हॅलो गायज, वेलकम बॅक टू अनदर व्लॉग ऑफ गोवन फॅमिली फायल्स. सो सकाळ सकाळ फुडें आमी रेडी जाले आनी वयता आतां खंय तरी भोंवपा. सो थंबनेल लावयल्यान कळ्ळा आसता तुमकां आमी खंय भोंवपा वयता ती. सो म्हाका कोणी तरी इनवायट केल्ले महिला मंडळाच्या ग्रुपांतल्यान येता जाल्यार यो म्हणून. एक फॅमिली मेंबर कोणी तरी येयल्या जाता. सो हांव चिंत्तालें कितें करूं, वचो नाका. सो फायनली लास्ट मोमेंटाक म्हणटा तशें सकाळ फुडें उठोन हांवें पुलाव केलो एंड आतां आमी वयता काणकोण. सो हो पळया, पुलाव केल्लो चड करून नाशिल्लो, वायट पुलाव. तयारी सगळी केल्ली आसा, बॅग बीन रेडी आसा आनी 9:30 बस सुट्टली सांगल्या. आतां जाल्यार 9:15. सो सामकें एक्सायटेड आसा वचपा. आनी फाटल्या दिसांनी चिंत्तालें म्हाका वचपाचें मन आशिल्लें राम पळोवपा, रामाचो स्टॅच्यू जो न्यू जाला तो. सो आतां कशी तरी आमी पावता थंय पळोवपाक. आनी अयेश, तूं कितें सांगपा सोदता? सांग मरे. चॉकी काकी चॉकी दिला. सो आनी न्हू म्हाका अजुनी रियल जाय अशें कशें दिसना की म्हाजो चॅनल जो आसा मॉनेटायज जाल्यार खूब त्रास काडले 1.5 year आनी फायनली म्हाजो चॅनल जो आसा मॉनेटायज जाल्लो आसा. सो सबस्क्रायब करा जर कोणी अजून सबस्क्रायब करूना जाल्यार. पळया गायज, हांवें 2 ड्रेस हांगा काडून उडयल्या आयर्न करून आनी फायनली हांवें एक घातलो, स्पेरान आशिल्लो तो न्यू ड्रेस. रस्त्यार पावली आनी टायम जाता तसो तसो म्हाका सामकें कितें तरी जाता भंयान. सो सामकें एक्सायटेड आसा हांव आयज काणकोण वचपा. आनी एक टेम्पलूय विजीट करपाची आसा आनी बिचार वचपाचें दिसता. म्हाकाय सारकें एक्झॅक्ट खबर ना खंय तें. हांवें बॅग घेतला, हितून अयांशाचे 2 कपडे, म्हाजो आनी एक एक्स्ट्रा एक घेतला हांवें पेर. अयांशान उलटी बिलटी केली जाल्यार. सो गायज, आमी पावले मल्लिकार्जुन टेम्पल काणकोणा पावले आमी काणकोण. आनी देवळान वचून येयली आनी आतां मातशी एक रावंड मारता हांगा. आनी इतलो थंड वारो येता न्हू, बेस्ट. आनी आतां झाडाचो इतलो वारो आनी आवाज बेस्ट. आमी आतां देंवतना बरो वारो येतालो आनी आवाज. कोण येता ती. आमची जी कोण गेल्या ती शेणात येवपा लागल्या. इली एक दोग जाण दिश्टी पडटा आनी फाटल्यान खंय तरी आसा. ही पळय आतां फोटोग्राफी चालू आसा सद्या. सो गायज, पळया हांगा एक रथ आसा बरो व्हडलोसो. हांगा कितें तरी आसा भितर. हत्ती आसा न्हू आनी कितें तरी आसा फुडें पळयात. काय बीन रथ आसा पळया, काय बरो दिश्टी पडना सारको. गोला
पळय हांगासरल्यान स्टॅच्यू काय बरो दिसता तो रामाचो आनी हांगा आसा टेम्पल रामाचें टेम्पल. काय चपलां पळया कितली ती कितले लोक येयल्यात हांगा. अभिषेक 22 डू नॉट टच पडची रे. ओके यो बाय ती बाय वृंदावन. कासव पळय पळय हांगा पळय आस मरे स्माइल. चल या फुडें. चलता वाट आणि इतली बेस्ट प्लेस न्हू बेस्ट असं टेम्पल आणि थंड सामकें कूल वातावरण. Something here मकर बेस्ट मकर आसा हांगा. गाय चपलां पळय हांगा कितली ती कितले लोक येयल्या यू कॅन इमॅजीन. अयेंश आमगेली खंय रे. सो गाय देवूळ खूब इतली गर्दी न्हू आनी आतां आमी वयता थंय
रामाचो स्टॅच्यू पळोवपाक आनी इतलें थंड वातावरण सामकें. सो आमची ऑलरेडी पावली सगळीं आनी आमी फाटल्यान पावली सगळीं. सो गायज पळय हांगासरल्यान रामाचो स्टॅच्यू मातसो दिश्टी पडटा. आतां वयता आमी चलत हांगासरल्यान. सो गायज जाम जाली आतां. अयें जाम जालो. अयें धर म्हणटा म्हाका हो पळय हांगा वत सामकें कडकडीत पूण बेस्ट आसा. वत म्हणून वत लागना. थंड वारो मारता बरो कूल सामको. कितले लोक जाणा हांगा हजरांनी लोक आसतले आनी थंय जेवण सुद्दां आसा. जेवणाक रावले लोक. आमी रावना. आमी येयली कित्याक चड टायम जातलो म्हणून. सो हांगासरले म्हाका राम दिश्टी पडटा. पळया हांगा हो पळया गायज राम. सो हांव केन्नाच्यान येवपाक चित्तालें हांगा बसीन येतलें म्हणून विचारून बीन दवरलेलें हांवें खूब जाणांक कशें येवपाचें तें. बट लास्ट फायनली पावलें. देवान म्हाका पावयलें हांगा कोणाच्या तरी एक हेणें. सो महिला मंडळाच्या तर्फे हांव येयलां हांगा. हांव एक्चुली महिला मंडळान ना बट तेणी म्हाका आपयलें जस्ट रिलेटीव म्हणून एक. सो पळया गायज कितलो व्हडलो पुतळो आसा तो. सो इतली गर्दी आसा न्हू पुतळ्या पळोवपाक हांगा. आदर्श सो गायज आमी न्हू म्हापशा सावन गोंय लागीं गेला. म्हापशा. सो गायज आमकां न्हू परते जाले आतां गेल्ली अशी आनी डायरेक्ट आमी स्टॅच्यू पळोवचे पयलीं आमी डायरेक्ट सकयल देवळान गेली आनी देवळांतल्यान आमी ते सायडीच्यान येयली परत एक्झीट आसा पळय त्या सायडीन. सो ते सायडीनूय परत एंट्री ना भितर येवपाक देवळा हितून स्टॅच्यू पळोवपाक. सो अगेन आमकां परत व्हडलो रावंड पडलो फूल मेन एंट्रन्सा कडेन पावन परत आमी आतां सकयल देंवता स्टॅच्यू पळोवपाक. हे पळया गायज ते सायडीच्यान आमी आतां अशी येयल्या परत घुंवोन. हांवें तुमकां वदर बसींतल्यान दाखयलो न्हू तो स्पॉट त्या स्पॉटार आमी परत पावले. बट आतां आमी चलत येता एक व्हडलो रावंड मारून. बघूच येना तो व्हडलो जाल्लो तो. सो एंट्री जी आसा न्हू लेफ्ट सायडीन आसा. लेफ्ट सायडीन आतां गाडी येना तो बाबा. राव मातसो राव उदक हाडून हांवें. महेश पळय हांगा पळय. चल या चल. हांव घालू बूट. खंय रे आमगेले बूट. ही पळय थंय रावली. सो राम स्टॅच्यू एंड मठ पोवन आमी आतां नेक्स्ट स्पॉट वयता दॅट इज पाळोलीम बीच. So guys, आम्ही वावल्या पाळोलीम बीच. सो ऑलमोस्ट 2:30 जायत येयली आनी भूक लागले चुरचुरोन. आतां पोयाक खंय जेवपाक पावता ती आमी बसपाक मेळटले.
बाबा भूक लागली रे हय ना. सो गायज आमी पावले पाळोलेम बीच आणि बरो वारो सुटला थंड आणि अडेज जाले आनी सामकी चुरचुरोन म्हाका भूक लागल्या एज युज्युअल. टायम जावन गेलो आमचो जेवपाचो. आमी हरशीं 1:45 म्हणल्यार जेवता आनी आतां जाली अडेज. आतां सद्या प्लेस सोदता आमी जेवपा बसपाक. ए लो नाका आतां. हा कितें माती खेळटा खेळ राजो या पयलीं. कितें बरयलें कोणें. सो गायज हांवें चेंज केले आतां कपडे आनी पळोवया फाटल्यान व्यू आनी जेवण बीन जालें आमगेलें. पूण वॉशरूम मेळना आमकां. नोकऱ्या करता डान्स करता कोण. हो भितरली पोत रावलो तो दिश्टी पडना. पारवा देतो हांगा उदक आसा. उदक गेलें तें जिल्लें.